आज कितलीशीच जाणां सोदून येतात जेजू उगरेतेरींत. खंय आमकां हिलींग जाता, कोण आमचे नांवां पळयता, कोण हांव आद्दो व्हरतना मागताना पडता या उडता, पण आमकां कोणा भयणी कोणा मात्र जाय जाय. स्पिरिच्युएलिटी आत्मिकता या अध्यात्मीक जिवीत वेता वेता गुंडाळेचे जाय जाय, मेच्युरिटी जाय जाय. सबारपटी हांवें सांगचें आसा, मागण्या पंगडाच्या व्यक्तींक ह्या सुवर्तेच्या व्यक्तींक आमी अशें उलयताना आमी आनीकी सां पावलान सांगलेले बरी दूद पियोवच्या भुरग्या बरी न्हय. एक एक पावटी आमकां तसलें जाय जाय बेजीक, पूण आमी तातूंच रावचे न्हय. थोडी 50 वर्सां ताच्या रेतेरेक हाच्या रेतेरेक ताच्या अभिमान हाच्या अभिमानीन हांव धांवते आसात. धांवनाकात, एखाद्या ठिकाणी रावा, थीर रावा. मिसावांत तुमच्या तुमकां दिल्या मिसावांत घरा तुमी करचे मागणें सोमा पाद्र्या बरे तरी दिता, सुवार्थ आयकूंक खुशी जाता, करेक्ट. पूण आमी जियेसय जियेना जाल्यार सोमार जाणां सांगतात मागणें करतात फादर, पूण तांचें जिवन पळया फादर, हें सांगतात बेजार जाता कोणाकी. अर्घान तुका सुमियान जेजू, होगडाप तुका सुमियान जेजू. जेजू क्रिस्त तेय मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक आयताराच्या सुवार्थेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत. आज आमी नियाळूंक येता साद्या काळाचो 18 आयतार, ऑगस्टची तारीख 4. एगडी वर मागया सर्वेस वर बापा अगणीत काकुळदारा, तुका अर्घां होगडापांनी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा तुजी सुवार्था आमी नियाळच्या वखदां वाचच्या वखदां आयकोवच्या वखदां ती आमकां अर्थ कर्ण करूंक जाय जाली सखत पवित्रत्मेची जाणवाय तूं आमकां दी. ही सुवार्थ आमकां पेकोवन हाडूं दी, मात्र न्ही तुज्या खातीर जियोक अखेर स्वास पर्यंत आनी आमच्या सस्ती जिविताक तयार जावंक आमकां कृपा दिवं दी. आनी ही सुवार्थ आयकतना पिडेंत आसलेली सक्कड गूण जावं दी. हे मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नावी, आमेन. निर्गमन पुस्तकांतल्यान वाचप. आवा स्वर 16:2-4, 12-15, एक्झोडस चॅप्टर 16:2-4, 12-15. सगळी इस्रायल परजा मोयजे आनी आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली. तांणी म्हळें, इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभोर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसते. ह्या सगळ्या जम्यान मोर्च्या खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यांत. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, हांव तुमकां सरगारतावन उंडेसो पावस धाडटलो. हर एक दिसा लोक आपलो दिसपटो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं, ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो. हांवें इस्रायलितांचो शीण आयकला, तांकां अशें सांग, दीस बुडटना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. सांज जाताना लवे उबून आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तंबा भोंवतणी देवाचें धांपण पडवलें. दवाचें दापण वयर वेतस अरण्याच्या बुंचेर रव्या परी कितें बारीकशें दिश्टी पडलें. तें बर्फाच्या पिट्या भाशेन दिसतालें. इस्रायलितांनी तें देखतस तांणी एकामेकाक म्हळें, मानहू म्हणजे हें कितें? तें कितें म्हूण तांकां कळीत नातलें. मैजेन तांकां म्हळें, ओ उंडो, हो तो उंडो सर्वेस्वर तुमकां खावंक दिता. अंतर्गीत 70:8. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. जें कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्यां, जें कितें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां तें आमी आमच्या मुखले पिळगेक सांगतल्यां. सर्वेस्पराचें व्हडपण, ताची पदवी, ताणें केल्ली विचित्र कृत्यां आमी वर्णितल्यां.
सर्गी सोगुंडो सर्वेस्वरान तांकां दिलो. इतले आयकुनी मळबाच्या कुपांक ताणें आज्ञा दिली, अंतराळाची दारां ताणें उगाडली, तांच्या काणा जिवणाक पावसा परी मान्ना ताणें धाडलें, सर्गी सोगुंडो ताणें तांकां दिलो. सर्गी सोगुंडो सर्वेस्वरान तांकां दिलो. मनशांनी केलो बलिश्ट सोगुंडो, ददोशी जायसर ताणें तांकां पोसली, आपल्या उजव्या हातान जिकून घेतलेल्या पर्वतार आपल्या बगेवन गांवांत ताणें तांकां पावयली. सर्गी सोगुंडो सर्वेस्वरान तांकां दिलो. सां पावलून एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवासवर 14:17 आनी 20:4. Ephesians chapter 4 verses 17 and verses 20-24. Bhavan bhainino, sumicha navan hav tumka sangta, tumi ya fuda anbhavartya bari jiyoche nahi, tanche chintap sar natlele, tanche gyananacher ankar padla, pun tumi kristatavun gitli shikon asali nahi. Dubava vene जेजूच्या स्वता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकोवन दिल्या. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या कोट्या वदोवण्या वरवीं तुमकां नासा करून पावयता तें पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडय जाय. तुमचे अंतस्करण आनी तुमचें चिंतप नवें जाय जाय. देवाचे प्रतिरूप कर्ण रचलें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जीवनांत दिसता त्या नितिवंतपणाचें आनी देवभक्ताचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसजय. उद्गार सर्वेस्वराक जय जय. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरियेक उतरा वरवीं तो जियेता. सर्वेस्वराक जय जय. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. आवस्वर 6:25-35. John 6:24-35. जेजू जावं ताचे शिस्त जावं ते नातिल्ले ते पळोवन लोकसुदोणीर सोडलो आनी जेजूक सुदित कफरनामाक आयलो. जेजू लोकांक सरोवराच्या पेल्या तडीर मेळ्ळो. तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदळा आयलोय? जेजून जाप दिली, सदस हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून न्ही, बागार ददोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून, नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही, बागार वावुरा तुमी सासणीक जिने बाळटा तसल्या काणा खातीर. हे काण मनशापूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तवळ ताणें जेजू लागीं विचारलें, देवाक मान वतात तसल्यो कोरण्यो आदारूंक आमी कितें करी जाय? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत्मानी जय, इस्त ताका मानता ती कर न्ही. ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सत्मानीशें, तूं कसली कुणा कर दाखयताय, कसली करणी तूं करताय? ताणें तांकां सरगार तावन उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकांत सांगले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें न्ही. जेजून तांकां जाप दिली, जदस हांव तुमकां सांगता, सर्गी सोवंडो म्हजें तुमकां दिवंक ना, बगार खरो सर्गी सोवंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक जो सर्गींत हांव दिवता आनी संवसाराक जीव दिता तसो देवाचो उंडो. तांणी म्हळें, सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां सांगलें, हांवस तो जिवीत असो उंडो, म्हज्या सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सत्मानता तो केदींच ताणेवचो ना. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो कितली बरी सुवार्थ आज आमी आयकली. ही सुवार्थ आयकून आमी कितें करी जाय?
दुसऱ्या वाचपाचे एक वाक्य तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयजय, पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयजय, तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंतप नवें जायजय. तुमचें अंतस्करण कोशेर्द आनी चिंतप नवें जायजय. पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयजय. मुगाच्यो भाव भयणीनो, इस्रायल पोरजेक अरण्यांत देंवसलयतना त्या पोरण्या व्यक्तित्वांत ती आसा ती. आनीक ते सांगूंक लागले, आमी बऱ्या बऱ्याच्या हातांत गुलामपणांत आसतले, हांव पोटभर खावंक मेळटले. पोटभर खाणासो न्ही गुलामपण जाय, उपाशी रावन स्वातंत्रपण नाका. मनशाचें चिंतप पळया, व्यक्तित्व नवें जायजय, चिंतप नवें जायजय. जाल्यार देव ताची दया ह्या ताचो मोग तांकां दाखयता. मनशा कडेन ते पुरपुरताना शिंग सारताना देवाई कथा आनी तांकां मानना सरकीन तांव तो दिता. आमी गायता, पुर्वजांनी केले मन्ना, मरण सुकोंक ना तांकां, पूर्वज रुंडरू मन्ना, मरण वावरांत बिडलिल्ला वल्ला. मुखाच्यो भाव भयणीनो, देव कितलो मोगाळ, कितलो दयाळ पळया. देवाची सकत आमी पळोवची जाल्यार त्या जोम्याक कितलो हजार लोक, तो लाखांनी लोक, तो तितल्या लोकांक तो दादोशी करता. तर आज आमकां दादोशी करचो ना गे, आमी एक एकले मागताना तो दिवचो ना गे. तुमी पळया थंय तांकां काणी मान्नाय मेळ्ळें, आनी तशेंच लवेय उबून आयले, मासी मेळ्ळें. तर आमी दिसपडतो ग्रास दी म्हूण मागता, हांव बेश्टे न्हय तो दिता. त्या खातीर थंयच्या लोकांक ह्या अजा पदवरी तांचें व्यक्तित्व, तांचें चिंतप नवें करूंक तो आपयता. कळीत ना कितल्या प्रमाणार तांचें चिंतप नवें जालें, तांचें जिवीत नवें जालें. तांकां सोडया, तांच्या जाग्यार आज आमकां दवरया. कितल्या मापानार आमचें जिवीत, व्यक्तित्व बदल्लां. सुमिया थंय येवन न्हय आमचें चिंतप बदल्लां. आमी आनी कितें नकारात्मक संवसारांत आसा आमगे. आयचें अंतर कितें आमकां सांगता, सर्गी सगुंडो सर्वेस्पर हांवें तांकां दिलो. कित्याक तो उंडो हांगा आमकां कितें दाखयता, तो उंडो जावन येता जिजू. हांगा काण आमकां पळय, आज परत हांव तुमकां सांगता, भारी गरजेचें आमकां योकरिस्त, द सेंट्रलिटी, केंद्र आमकां योकरिस्त, मेज आल्तार म्हणटा आमी. त्या खातीर आमी हर एक योकरिस्तीक पोरस आसा. तो उंडो सर्गीचो व्हरतो उंडो जेजू, हें काण जिरता, हें काण वेता, पूण जेजू म्हणलें काण सासणीक जिवीत दिता. त्या खातीर सांग पावल सांगता, सोमयेच्या नांवान हांव तुमकां सांगता, तुमी ह्या पडा अनभवार ते बरी जियोवचे न्हय. आमी ह्या समाजान जियेता, तसो मोग करता, तांचे सांगता वेपार करता, हे सकाळ आसा, पूण तांच्या बरी जियोवचे न्ही. तांचे चिंतप दुसरें आसता थोड्या पटी, व्यक्तित्व दुसरें आसता थोड्या पटी, क्रिस्ता सारकें आसूंक जात ना. कित्याक तांकां क्रिस्त कळीत ना. बरे व्यक्ती आसात ना म्हूण सांगना हांवें, पूण तांचें चिंतप सारनातलें, तांच्या गिन्यानाचेर अंकार पडला. त्या खातीर ते फटी उलयतात, मोस करतात. आनी आमी तांच्या बरी आसल्यार आमी अशें जाता, गिन्यानाचेर अंकार पडला. होसेया प्रवादी सांगता, सोता वसोर वळसो गिन्यानाच्या अभावा निमती म्हजे परजेसो नाश जाता. माय पीपल पेरिश ड्यू टू लॅक ऑफ नॉलेज, दे हॅव रिजेक्टेड नॉलेज. देवाचें गिन्यान तांणी कितें केल्या, तांणी तिरस्कार केल्या. तर आज आमी आयताराच्या मिसाक येता, सुवार्थ आयकता, हर एक दीस घरा तेच म्हणून सुवार्थ वाचता. आमचें गिन्यान कशें आसा, आमचें व्यक्तित्व कशें आसा, क्रिस्ता सारकें आसा गी.
त्याखातीर सांग पावल कोरीन घरा बरयल्या पत्रान सांगता एकलो क्रिस्त आतां येताना तो नवो जाता, नवो जाता, नवें ताच्यान चिंतप, मोगाळ, दायाळ, कणवाळ्यान, दुलोबायान तो भरलेलो जाता. तो अहंकारी, गर्वी, स्वार्थी तो जायना, मोसरी तो जायना, पोटजाळ ताचे ते आसना. ते विशेष देणे कृप आमकां पवित्रत्मो दिता, म्हणजे पवित्रत्मोच आमचे ते जियेता. आनी आमी क्रिस्तांव न्हू असले शिकले न्हय म्हूण तो सांगता. कितें आमच्या काळोख गिन्यानेर पडली सकट शिकले न्हय, दुबावा विणे आमी जिजू न्हू परगट केल्ल्या शिकोवणे वयर आमी भावार्थ दवरूंक आसा, आमची आदली साल सांडूंक आसा, कोटे वंदवणे तावन आमकां नासा करून पावचे तावन आमी सुटका जोडूंक आसा. मात्र न्ही आमचे पोरणें व्यक्तित्व आमी नवें करूंक आसा, अंतस्करण आनी आमचें चिंतप नवें जावंक आसा. त्या खातीर आमी नितीवनपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व आमी न्हेसोवंक आसा. जस्ट अँड गॉड फियरींग, त्या फेथ इन गॉड, हें गरजेचें. नितीवनपणाचें सांगतात पळय कितें, म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवनपणाचें आनी देवभक्तेचे नवें व्यक्तित्व तुमी न्हेसजे. क्रिस्तसो मोग आसल्यार मात्र हें साद जाता. तशेंच थंयच्या उद्गारांत आमी आयकलें, उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता, त्या हरियका उतरा वरवीं तो जियेता. मगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी सुमियाच्या उतरा वरवीं जियेता. हें उतर आमकां सकत दिता, हें उतर आमकां नितळ करता, हें उतर आमकां आशिर्वाद हाडटा. आनी हेच्या वांजेलाक आमी या. सोळा वस्वर तुमी पळयलो जाल्यार ह्या सोळ्या वस्वरान जेजू थंय आसलेल्या लोकांक उंड्याचे अजाप करता, 5,000 लोकांक तो वाडटा. ताजे उपरांत जेजू थंय जावन दुसरे कडेन वेता. आतां कितें जाता, जेजू जावं ताचे शिस्त जावं थंय नातले तें पळोवन लोक कोसो दोणीर सोडलो आनी जेजूक सोदीत काफेर्नावाक ते गेले. तांकां कळीत आसले जेजू गेल्यार काफेर्नावाक येता म्हूण. हें सकट तांकां जेजूची कितें म्हणटात थंय ताजी साल तो खंय येता हें सकट गांवांत लोकांक कळटालें. त्या खातीर तो काफेर्नावाक आयलो. जेजू लोकांक सरोवराच्या पेल्या तडेर मेळ्ळो तेन्ना ते तांचे लागीं ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदार आयिल्लो ही पळय. तो उतरून पेल्या तडेक गेलो आनी लोक म्हणू लागलो, मेस्त्री तूं हांगा केदार आयिल्लो ही. आनी तो व्हडो जेजून जाप दिली. पळय जेजू कळ्ळें, सदस हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो, देखून न्ही बगार ददोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून, ददोशी पर्यंत उंडे केले देखून. पळय नास जाता तसल्या कारणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही, बगार वावुरा तुमी सस्नीक जिनेक बाळटा तसल्या कारणा खातीर. हें कारण मनशाप तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तर आज हें वाक्य आमच्या जिवितांत काणी घेवचें जाल्यार, आज कितलीशीं जाणां सोदून येतात जेजू खरे तेरीत. खंय आमकां हिलींग जाता, कोण आमचे नांवां पळयता, कोण हांव आद्दो व्हरतना मागतना पडता या उडटा. पण आमकां कोणा भयणी कोणा मात्र जाय जाय. स्पिरिच्युएलिटी आत्मिकता या अध्यात्मीक जिवीत वेता वेता गुंडाळेचें जाय जाय, मेच्युरिटी जाय जाय. सबारपटी हांवें सांगचें आसा, मागण्या पंगडाच्या व्यक्तींक ह्या सुवार्थेच्या व्यक्तींक आमी अशें उलयताना आमी आनीकी सांपावलान सांगलेले बरी दूद पियोवच्या भुरग्यां बरी न्ही. एक एक पावटी आमकां तसलें जाय जाय बेजीक, पूण आमी तातूंच रावचे न्ही. थोडी 50 वर्सां ताच्या रेतीरेक हाच्या रेतीरेक ताच्या अभिमान हाच्या अभिमानी जावन धांवते आसात. धांवनाकात, एकाड्या ठिकाणी रावा, थीर रावा मिसावांत. तुमच्या तुमकां दिल्या मिसावांत घरा तुमी करचे मागणें सोमा पाद्र्या ब्रेतीर दिता सुवार्थ आयकूंक खुशी जाता, करेक्ट. पूण आमी जिये जाय, जिये ना जाल्यार सोमार जाणां सांगतात मागणे मागणे करतात फादर, पूण तांचे जिवन पळया फादर. हें सांगतना बेजार जाता कोणाकी, कित्याक आमचें व्यक्तित्व नवें जायना शिवाय, आमचें चिंतप नवें जायना शिवाय, आमचे कोशेडे आमी अंतस्कर सारके करना शिवाय, नितीवनपणान आनी देवासपणान आमी भरना शिवाय
आम्ही कितले रे तेरे एकदा वो कितले मागण्या पंगडाक वसो ते व्यर्थच व्यर्थ. कोणे सांगल्या बरी? उपदेशकात सांगल्या बरी. व्यर्थच व्यर्थ ना ताका अर्थ. त्या खातीर जिजू आज स्पश्ट सांगता, तांकां न्ही आमकां सांगता. सदस्य हांव तुमकां सांगता, पण आमी हरियतली म्हाका आनी तुमकांय. तुमी म्हाका सोदतात, तुमी कोणा दिवपल्यो न्ही. कितलीशीं जाणां तुमी ताच्या मुखार बसून ताका अर्घां दितात. कितलीशीं जाणां तुमी देवाचें उतर हरियत दीस वाचतात. कितलीशीं जाणां तुमी दुसऱ्यां खातीर विनवणी करतात. कितलीशीं जाणां आमी इगर्जी 15 मिनटां पयलीं वचून बसून तयारी करता. थोडी कोणा आसल्यार मात्र येतात, शिवाय नातल्यार येनात. नाजाल्यार कोणा नातल्यार ती रे तेर बरी न्ही, ते मागणें बरें न्ही, असलें चिंतप थोड्याच्या मतींत आसा. ते एकाल्याकार वाळाय लागलेलें चिंतप, तसलें चिंतप आमच्या तें आसचें न्ही. आमचो भावार्थ कातीचेर मात्र न्ही, गुंडायेन देवचो भावार्थ जायचे. त्या खातीर जेजू हर एक अजापा फाटल्यांत आमच्या मिसांवाक एक लिसांव शिकयता, आनी देवाचें बेसांव कशें आमच्या जिवितांत आमी घोळसूचें म्हूण आमकां सांगून दिता. आनी तो सांगता, देखून भगार दादोशी जाता पर्यंत उंडे केले देखून तुमी म्हाका सोदून आयल्यात. नास जातले तसल्या कणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. नास जातल्या खातीर तुमी वावुरचे न्ही. सपूर आमचे वस्तू ते हे आमचे हे पूर्ण नास जावचे. मगर वावुरा तुमी सस्तीक जिनयेक हे सगळे शिकोवण सोवा वसवर तो दिता. सस्तीक जिनयेक आमी जियेसय बाळटात असल्या कणा खातीर, सस्तीक जिनयेक बाळटात असल्या कणा खातीर, ते म्हळ्यार आमकां सस्तीक जिवीत त्या कणा खातीर आमी जियेसय. हे कारण मनशापू तुमकां दितालो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. जेजूचे अधिकाराची मोर घाल्या. सगळी अधिकार ताच्या वयर ताचेर आसा. त्या खातीर ताका कितेंच करूंक सकत आसा. आमी केवल सरेंडर, समर्पण दिल्यार जालें. आमचे कश्ट, दग्ध कितेंय जावं दी, त्या खातीर आमी पळयता आमच्या कुटुंबाची मागणी निजोवन ती व्हरती रे तेर. कुटुंबाची मागणी परत एक सांगता, ती व्हरती रे तेर. कुटुंबाची मागणी व्हरती रे तेर. तो तेर्स आनी देवाचे उतर आमी करची मागणी जावं पुरो घरा ती व्हरती आमकां रे तेर. थंय आमी देवा लागीं संबंद जोडटाव. मगोश भाव भयणीनो, तो व्हड ताणें जेजू लागीं विचारलें, देवाक मानू वता तसल्यो कोरण्यो आदारोंक आमी कितें करीसय. पळया जेजू सुवार शिकोवन दिल्या. जेजून तांकां जाप दिली, देवाक दाटलेल्याक तुमी सतमानी जय. हीच ताका मानता ती करणी. कोणाक सतमानी जय? ते कुणाक सतमानले, पूण कुणाक केल्ल्याक सतमानूंक नात. म्हणजे भाव भयणी न्हू, जेजूक सतमानी आमी. आमचो सर्गेचो गुंडो द ब्रेड फ्रॉम हॅवन इज जीजस. आमचे सल्वसांव जेजू, आमचे मिसांव जेजू. जेजूक सोडून आमकां मिसांव ना. त्या खातीर आज आमचो भावार्थ हर एक ह्या जाग जावं, गोगळी जावं, मणियारी कोणी रिलिजियस जावं, आमी भावार्थ जेजूक आमच्या जिवितांत कसो जो जागो आमी दिला. थोड्यांनी सांगचें आसा, ही प्रिचस क्रायस्ट विदाउट क्रायस्ट म्हळ्यार अर्थ कितें? कितलो तो जेजूक समजला, कितलें जेजू विशांत आमी जाणा जाल्या. तें गरजेचें. म्हाका भाव भयणी न्हू, त्या खातीर आज कोणाच्या अभिमानी कोणाचे मागणे आमी जावचे न्ही. जेजूक समजसय. केदार जेजूक समजता तेन्ना आमचे मिसांव आनी आमी करचें हर एक वावर आशिर्वादी जाता. आमी आलनांव, दलनांव, पडनांव, वाऱ्याक उबो नसनांव, कितें आयल्या रे आमी भियेनांव. आमी घट्ट तीर रावता, भावार्थान तीर रावता. देवाक दडलेल्याक सतमानी जय. इस्त ताका ती मान वता तसली करणी. तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सतमानीचे कशें पळय परत थंयत पाटी येतात. कुणा करताय तूं पळय? काणाची कुणा, कोडीची कुणा, इंत कुणा तांकां जायचे. कुणा म्हळ्यार अजापा. कसली करणी तूं करताय? ताणें जाप दिली. सरकार ताणी सांगलें लोकांनी, सरकार तो तुमकां उंडो दिलो खंय तें मानना म्हूण पवित्र पुस्तकी आमी वाचलें आसा. पुर्वजांनी मानना केलें न्ही. जेजू तांकां सांगता, मान्ना मैजेन दिल्लें न्ही, मान्ना म्हज्या बापान दिल्लें. म्हजो बाप हरियेक दिवंक शकता. माय फादर कॅन गिव यू एनीथींग. लव माय फादर. म्हज्या बापासून तुमी मोग करा, म्हजो तुमी मोग करा.
कितली वते उतार ये पण त्या अरण्यानं बापान दिल्ल्या त्या मानना म्हणजे देऊ ना तो तुमकां की त्याचो सर्गीत नाव देऊन ता आणि संसारात जीव दिता तो देव असो उंडो आज आम्ही सेवता देव असो उंडो वरते अजाप हजार लाखांनी रेटिटावरती एवकारिस्तिक बलिदान एवकारिस्तिक सुखही नकात सांगता म्हज्या भावाच्या भावा भयणीनो या गावांत परगावांत या युरोपांत तुम्ही असात आणि खंय तुम्ही असात आजगोत आसा म्हाका इंडिव्हिज्युअल लाईफ कोणी इसारना म्हणून तुम्ही चिंतात पण सृष्टीक जिवीत जाय एवकारिस्तिक तुम्ही बलिदान सुखय नाकात वरते हे आशीर्वाद ते त्या खातीर तुम्ही जेजूची पर्जा जाय जाय जाल्यार एवकारिस्त सांगाता दृढ तीर आसा जाय एवकारिस्त ना तुम्ही जेजू सांगाता नांत त्या खातीर मगोच्या भाव भयणी न्हू जेजून तांकां सांगलें हांवच तो जिवीत असो उंडो तर आमचे एवकारिस्त आमकां नवें करता नवें रूप दिता जिवीत असो उंडो आमी सेवता अत्मी खाण आमी सेवता म्हजे सरशी येतो तो की दीस बुक्योसना म्हळ्यार कितें वता द डिझायर्स ऑफ द वर्ल्ड ह्या संवसाराची आशा लाभ दोवणी वन दोवणी आसना जावं पुरो आमकां कामोपणाची वट दिव हे सक्कड आमकां ह्या ब्लू फिल्म पळोवची वट हे सक्कड देव पयस उडयता तुमी जिजू सांगात रावताना आनी जो कोण म्हाका सतमंता तो केदीस ताणें वचो ना तर आज पयलें जिजूक आमचो सोडून दार म्हूण आमच्या काळजांत मानून घेवंक जाय तेन्ना सांग पावली सांगता जिजूस सोडून दार म्हूण तूं फातये आनी तोंडान उसार तूं बाचाव जातलोय आणि जेजू पहिलो जगो दी त्याच्या उतरा प्रमाणे असेल त्याचे उतर तू वास आणि तुझे पोरणे व्यक्तित्व नवे कर तुझे पोरणे कुसुरले कुसडायचे चितप सारखे कर आणि तुझे अंतस्करण पवित्र कर धवळ खंडिती आम्ही करचे मिसांव कितेही वरते बेसांवान भरतले मात्र न्ही आमकांय सृष्टी जिवीत मेळटले आम्ही मागतल्यांकी देव सृष्टी जिवीत दितलो सर्वेश्वर देव तुमकां हर एकल्यांक आशिर्वादान भरून दी आनी परत एक फावटी हीं उतरां तुमी वासा नियाळा सोम्याच्या मोगान बरा सोम्याक तुमी साक्ष जाया जेजूच्या नांवान हांव मागतां सर्वेश्वर बापा गणीत कपुळदारा तुका हर गांव वगळपणी वाखाणी दिता तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता आयच्या दिसा तुजी स्वर्थ हांवें परगट केल्या ही स्वर्था आयकल्या परजेचेर सर्गीची जाणवाय देव नेवं दी हांवें एक सदान मात्र सोम्या ही स्वर्थ तांकां तांचे जिवीत आनी व्यक्तित्व नवें करूं दी तांचे चिंतप नवें करूं दी तांचे कौशल्य नवें करूं दी कोण कश्टांत आसात कोण नकारात्मक चिंतपांत आसात मानसीक समस्यांत आसात ह्या ओत्ताडांत आसात जिजू तांचेर तुजे दया देव दिवन दी ह्या घडयो मागता ह्या सगळ्या संवसारांत कितलोसो लोक कश्ट आता कश्टांनी आसा पिडेंत आसा आंतुळणार आसा वाटेंनी आसा त्यांच्या खातीर वावर करचे एनजीओ स्मार असतात त्या व्यक्तींचेर आशीर्वाद घाल आणि आज हांव मागतां हर एक सरकार लोकांच्या उदरगते खातीर अभिवृद्धे खातीर विशेष मापान दीन दलितांच्या पुअर अँड डाऊन ट्रोडांक तांकां अपलिफ्ट वयर उकलच्या खातीर तसली येवजण्यो मांडून हाडूं दित आनी मनशाचो मोग करून दी मनशापण ह्या संवसारांत पयलो जागो घेवन दी तूं आयलोय तुवें आमकां मनशापण शिकयलें आज एवकारिस्ता द्वारे आमकां तूं तें मनशापण शिकयतें आसाय आमी एकामेकाचो मोग करूं एकामेकाची सेवा करूंक आनी तुका साक्षावन जियोंक आनी हर एकल्यांक पातकी जिवीत तावन पवित्रपणाच्या जिवीताक आपोवन हाडून सर्गीच्या वाटेक तांकां तयार करूंक आमकां तूं बोल दी गठाय दी आमची ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आमचे पिरगस कुटुंबां मंडळ्यो गोवळी मंडळी अर्थीक ह्या ICYM YCS हर एक आमचे पंगड लिजन ऑफ मेरी विन्सेन दे पाऊल हे सगळे ह्या उतरां जावन प्रेरण जावन तुज्या महिमेक आमी करच्या खातीर आमकां कुरपा दी बोल दी घटाय दी जेजू ह्या घडये जी कोण पिडेंत आसात अंकर बनपस बंदडेंत आसात आस्पत्रेन जैलांत आसात रिणांत आसात आनी ह्या घडये तांणी बरोसो सुगडायला तल्यांक बरोसो तूं दी तुवें म्हजे ह्या जागपणान सांगलें जें कितें तूं बांदताय तें बांदता सोडयताय तें सोडयता रुपया भांगर म्हजे थंय ना जेजू तुजे सगते वत बळवन तूं महिमेवन नांवांत ही स्वर्त आयकोवचें म्हज्या पर्जे खातीर हांव मागतां 38 वर्सां तळ्या लागीं आसलेल्याक आपुडलो तूं मेल्ल्या लासाराक जीव दिलो तूं कुर्ड्या दोळ्या तोंड्या पांय मोन्याक उलोवन भेरांक आयकोवचे बरी केल्लो तूं बगोले स्त्रीक गूण केल्लो तूं दलकुतीच्या गूण केल्लो तूं मोडून गेल्ले आकुडलेल्या हाताच्या गूण केल्लो तूं ह्या घडये आंतुळ
मरणार असतात, या मरणाती पिढ्यात असतात, आजपर्यंत जीवन मरणामध्ये आयसीयू, एमआयसीयू, एनआयसीयू, कोमार असतात, व्हेंटिलेटर असतात, या अवघडा कोळात झाल्यात जेजू तुझ्या नावानं या गडीया लोकांचे आशीर्वाद देऊन येऊ दे. गावात परगावांती असतात, रिणात असतात, काम नसताना असतात, विजा इमिग्रेशन प्रॉब्लेम असा, त्यांची पातकां बक्षी, त्यांना नवे व्यक्ती तू तू फावो कर, ईश्वर्थ त्यांना पेकोण हाडू दे. Touch them, Lord. Anoint them, Lord. Heal them, Lord. Bless them, Lord. जेजूच्या नावान तुमकां जैत, जेजूच्या उतरान तुमकां बोलायकी, जेजूच्या रक्तान तुमकां सोडका. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बापू फ्रँकलीन सोजो शोमो गादियेसीस, म्हज्या खातीर, म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावां खातीर मागा. आमेन. साथ जाता तितल्या लोकांक ही सुवार्थ तुमी मुखार करा आनी ती आयतऱ्याच्या बलिदानाक तयार करून वसो दीत. वस्तू जाऊन असा म्हजो उद्देश. देव बरें करूं.